दिसांचे जाहिरातींनी वांटो घेतलेल्या कलाकारांची नावं असतील आणि तोच एक पुरावो कसो कांय जाणांनी सांभाळून दवरलेलो आसा. पूण आयचे पिळगेचे तियात्रांनी कलाकारांची नावां दिसती पडटात. कांय काळा उपरांत हो इतिहास जातलो. जोएल फेर्नांडीस एक उमेदीचो तरणाटो तियात्राची ताका व्हडलीशी फाटभूंय नाच. तियात्र माचयेर तियात्र पालकार तो येवंकूच ना. तरी आसतना तियात्रा विशीं जाणा जावपाचो एक हावीस ताच्या मनांत रिगलो. आनी हे खातीर फाटलीं 2-2.5 वर्सां पोट तिडकेन तो वावुरता आसतना हांवेंनूय ताका कांय पावटी पळयलां. एक अप्रूप अशी ताची येवजण, ताची कल्पना तियात्र .in ह्या नांवान एक वेबसायट तयार करची. आयचे पिळगेक तियात्राचो, तियात्रिस्तांचो इतिहास फुड्यांतल्यान पळोवंक मेळचो. आयज तियात्र चलता ताचे विशीं भासाभास लोकां भितर मेळचे. फाल्यां तियात्र कसो जातलो हाचे विशीं लोकांचो हुस्को, तियात्रिस्तांचो हुस्को हाची एक सांगोड. हाका एक माची जाय, वेदी जाय, ह्या खातीर ही वेबसायट. आनी ही वेबसायटीचें महत्व म्हणल्यार ही वेबसायटी वरवीं ही जी माहिती ताणें एकठांयल्या ती नयीच फकत गोंया मोदें पूण आख्खो संवसारभर पावतली ही एक व्हड महत्वाची घडणी जावन आसा. तियात्रा शिवाय ताणें कोंकणीन कांतारां कॅसेटी, विनायल रिकॉर्ड्स, कॉम्पॅक्ट सिडीज हांचोय वावर केला. वावर म्हणल्यार हांची माहिती एकठांय केल्या आनी ही माहिती एकठांय करून ही वेबसायटीचेर आसा. तो म्हाका सांगतालो की आपणाचे प्रयत्न आजून चालू आसा. वेबसायटीन जें आसा तें सगळें कंप्लीट ना. जाय त्यो वस्तू तातूंत येवपाच्यो आसा आनी त्यो येतल्यो आनी बरे भाशेन तरी वेबसायट एक संपूर्ण एक कंप्लीट वेबसायट जातली जाल्यार ताका आमची गरज आसा. म्हाका आय पूर्वी जी शी दिसतात बाबजोळकार जें काम कोणें करूंक ना तें आपल्या हातान घेवन तो फुडें सरला आनी म्हाका याद मेळटलो म्हूण खात्री आसा. हांव सेजर डिमेलो, मेंबर सेक्रेटरी ऑफ तियात्र अकॅडमी. पयले सुवातेर हांव कालजांतान परबीं दिता आमचो तरणाटो बाब जॉयल फेर्नांदीस जाणें आयज वेबसायटीक लागून खूब 2-3 वर्सां ताणें हो त्रास घेतला ही वेबसायट तयार करूंक आनी आयज तो रिलीज जाल्लो आसा. जाचें नांव जावन आसा www.tiatr.in. सो ही वेबसायट आख्या संवसाराक पावपाची आसा. आनीक आमी तियात्र अकॅडमीच्या नांवान ताका कालजंतान देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या कोंकणी मोग्यांक माई मोगाचो नमस्कार. आयज ओड खरेंच ओड खुशालकायेचो दीस, कारण आमच्या तियात्रांक 125 वर्सां भरलीं खरीं पूण ताची फावो ती माहिती कोणाकूच विचारतलो जाल्यार कोणूच नको. सो ही वेबसायटीचेर बाबा आमच्या जॉयलान आयज ही वेबसायट तियात्राची पळय लॉन्च केला. ताजेर आमकां जावं आनी कोणूय भुरगे जावं कॉलेजीचे भुरगे जावं आनी कोण प्रोजेक्ट करूंक सोदता आनी तियात्राचे वयर कितेंच जाणून घेवंक सोदता जाल्यार ह्या वेबसायटीचेर तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन ह्या फुडें मेळतलें. आनी हांव म्हजे तर्फेन कितें म्हाजो तें कॉल लागता तो हांव ताका दितलो. आनी हांव मागतां हेरूय तियात्रिस्तांनी ही वेबसायट बरे तरेन भरून हाडपाक बाब जॉयलाक आपलो तेंको दिवचो आनी फावो ती माहिती ह्या वेबसायटीचेर भरून दिवची. पयलें जाल्यार आमचो तियात्राचो फॉर्मेट एकदम ग्रेस्त आसा आनी रीच आसा. दुसरे वाटान आनीक एक तियात्राचें खाशेलेपण म्हणल्यार तियात्राचे जायते प्रयोग जातात, शो जातात. हे दुसऱ्या भासांनी जायनात जशे तियात्रांनी जातात. ह्या खातीर म्हजी येवजण जाली तियात्राचे एक डॉक्युमेंटेशन करून दवरूंक, जे आजून जावंक जाय आसलें
ते परिन जाऊंक ना आज आज तियात्रिसांक ओड खुशाल काही तो दीस कारण बाप जॉल फर्नांडीस हाणें tiatr.com वेबसायट सुरू केल्या जाचे तियात्रांची जायती माहिती मेळतली तियात्रांक 125 वर्सां जावन गेली पूण तियात्राचो डॉक्युमेंटेशन कांयच ना भोव थोडें आसा तसो पळोवंक गेल्यार बाब फावस्ताचो तियात्र आनी तियात्रिस्त बाब विल्सन मेझरिलो हाचो 100 इयर्स ऑफ तियात्र आनी खेळ तियात्रा वयर आमचो फेड्रीक हाचो द कटन रेजर आनी वितोर्नाचो खेळ तियात्र हाचे वयर हे सोडल्यार आमच्या लागीं कांयच बरयलेलें ना तियात्राचेर आनी आतां जेन्ना तियात्र हो कॉलेजींनी शिकयतात स्कॉलांनी शिकयतात जावं कार्मल कॉलेज सेंट झेवियर्स रोजरी कॉलेजींत हाचें तियात्राचें शिकोवप चलता तेन्ना भुरग्यांक जायते त्रास जाताले खंय तान हाडूं इन्फॉर्मेशन आनी आतां तांकां सोंपेपण मेळतलीं जॉला वरवीं ही वेबसायट सुरू जाल्या tiatr.com हाचे वरवीं आख्ख्या संवसाराक तियात्र वेतलो आनी जायतें कितें पळय तियात्रान लिपलेलें आसलेलें तें आतां उक्तें जातलें आयज एक व्हडलो खुशालकायेचो दीस आमकां तियात्रिस्तान कारण आयज आमच्या जॉयल बाबान एक वेबसायट तयार केल्या tiatr.in म्हणून ह्या पासत हांव ताका केरीत भाशेन परबीं दितां आदी आमकां तियात्राची हिस्ट्री सोदूंक जाय तो सोदपूस करची पडटाली वेळ काडचो पडटालो हांगा तुवें विचारचें पडटालें पूण आयज ताणें ही वेबसायट तयार केल्या जाचे एका क्लिकाचेर तुज्यान आख्खे तियात्राची हिस्ट्री सोदून काडूंक जाता tiatr.in द न्यूएस्ट वेबसायट फॉर तियात्र ऑफ तियात्र एन्ड आय थिंक बाय तियात्र कंग्रेच्युलेशन्स जोएल एन्ड ऑल द वेरी बेस्ट टू यू tiatr.in ही नवीच वेबसायट आतांच लॉन्च जाल्या म्हणटच किरीत भाशेन जॉयल फर्नांडीसाक काजाचे कोलायतान हांव म्हजी परबी पेटयतां खरें म्हटल्यार आमच्या तियात्रिस्तांनी जायतो ताका सहकार करूंक जाय जाचे उद्देशी आमची पुराय माहिती तियात्राची पुराय माहिती आमी केलेलो तियात्राचो वावर ह्या वेबसायटीत जरी तर आयलो जाल्यार आयचे आनी फुडाराचे पिळगेक हाचो जायतो फायदो जातलो खेरीतपणी सगळ्या लागीं म्हजी यकिणांत विनंती की जरी तर तुमी तुमचो तुमची माहिती ह्या वेबसायटी खातीर जॉयलाक दिवंक ना जाल्यार तुमी खासा तुमचो वेळांत वेळ काडून तुमची माहिती हाका दिवची जाचे उद्देशी आमचो सगळो वावर तियात्र म्हणगे कितें आनी तियात्र कसो आसलो आनी कसो आसा आनी फुडाराक कसो आसचो हें सगळें हातूंतल्यान आमकां मेळटलें जोएल फर्नांडीस बाबाक हांव काळ जाणतान देव बरें करूं म्हणटा ताचे उपकार आयटयता कित्याक आयज तेणें एक काम केलें जें आयज मेरेन कोणेन खंयच्या तियात्रिसाचे तकलेन पासून येवंक ना एक वेबसायट करप म्हणजे खावपाचें काम न्हय आनी एक वेबसायट केलें म्हणटच जितलें काम तियात्रिस्तपणान जाता तें सगळें थंय डॉक्युमेंट जाल्लें आसता आनी संवसार पुरो लोकांक मेळटा सो हांव ताका बरो येस हांव येता आनी उपकार मागतां सगळे तियात्रिस्तां लागीं जी म्हायती तुमचे कडेन आसात ती ताका दियात